चंय कितको हाताय ती सगळीं आवड गांदुला तेमकां. हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन. आहे तुम सगळीं बरें आहे न्हू? च्या बीन पिली? हांव च्या बीन पिवन भायर सरला कोंब्या बीन सगळीं. आनी आतां रॅबिटां आवड घाता आतां कॉर्न आनी एप्पल घात तेंकां आतां चयताय चंय भूक लागल आसतली. हावड उडोवन दवरल्या सगळीं चंय उबो रावन चयता. चंय पावस येता पावसा पयलीं घात तेमकां हावड आतां. घे पावस येयलो चंय आतां येता काय न्ही. कितें रे कितें जालें? पावस येयलो हय चंय बोवाळ माताय ती वयता भितर वयता ना भिजतलो ते हॅमस्टरां ती न्हीद माताय ती ते एकलो उठयला सकयल एकलो भितर आहा. भितर बूस बीन व्हरून घायला तेमी चंय हांवें घालूना तितून तेमी व्हरून घायला. एकलो सकयल न्हीद माता एकलो वयर आहा. थँक्स सगळ्यांनी बरें रावता एक कडेन थँक्स करून बसून रावताय ते सारके. ते एप्पल बीन घायला खाताय ते मागीर ते बी खाताय. कितें रे कितें जालें? आं हेंकांय कोण घायला कोण खाताय ते. आतां मातशें शॉपाचेर वयता मागीर थिंगसर मागीर भाजी बीन हाडपा जाय. ते दुकरां पान बीन मेळटाय जाल्यार घेवन येवपा जाय. थिंगसर भाजी मेळटा थिंगसर चयता दिसता पावस पडत आहा बारीक पावस पडटा चयता मातशें उजो रावता आनी मागीर वयता. ओके मागीर दाखयता तुमकां. आतां येयलो आज शॉपाचेर आनी थंय रॅपिना आहा क्लीन करता भितर सान बीन मारता. टेबल बीन थंय निवळ केला भाजी दर्या खंय सो भाजी थोडीशी घेवन येता आतां. सगळेच चंय रॅबिटां चंय कॅरट घायला मग घायला एप्पल घायला खाताय चंय तेगांनी. आनी हे माणसू आज येयला चोवपा लागून तेका हितू दीस चोवूंक ना खंय तेणें आज चयलें तेणें. चंय आतां पालो बरें खाताय ती कॅरट बीन खायला. आनी आतां वयता दुकरां लागून हावड घालपा लागून पालो आल्टो घालपा लागून वयता. चंय पालो बॅग बंद आहा तो पालो मात घात तेमकां ही बोकड बाळ मात पाल्या लागून चंय गो मागी हय. यो तो आतां घायला तेमकां चंय पालो आतां येतय भियोन येतय. यो सगळें आज सगळ्यांक हावड बीन घालून जाली. फकत पॅरटाकूय हावड घालपाक लागला. ते निवाळे ते पॅरट तांकां आवडल्या तांकां म्हूण ते एप्पल बीन घायलो आहा आज सांजे घाता तेमकां. हेर सगळें हावड बीन घालून जाली. बोकडांनी बीन थोडोसो पालो घायलो आहा लागून सो
मागीर मेळटा तुमकां वयता शॉपाची वयता रेपिना रांदपा लागून जाता ओके सगळेच आतां शॉप बीन बंद करून घर येयलो आनी एमके हॅमस्टरां रेपिनान भायर हाडून दवरलाय नुस्त्याची खंय हाय तें खबर ना दोगांनी भितर वचून आसतले याची ना एकलो आहा तितून भितर एकलें थिंग आहा न्हीद माता आनी स्विटी हें तें नियो खबर ना खंयच्यान ना तो आतां मातशें हांव न्हांवता बीन केंस कातून येयल्लो न्हू न्हांवलो ना कपाळाचो केंसो आसलो आतां वयता न्हांवता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके सगळेच अशें न्हांवलो आतां न्हांवन येता म्हणटा जाल्यार दामा देडीन बोकडां हावळ बीन हाडून गायली कामाचो येयलो आसता आतां जेवपा लागून हावळ घेवन येता तांकां ती तिगांनी हातायचो कितें ती बारके पानां केसो हावळ हाडून घायली तेंगे काल खायलो तें जिरल्लें ना बट आतां आनी हाडून गायलें हातायचें कितें करून ती कितें गो तें आतां हांव भायर सरलो ही बीन भायर सरला हें ती कोंबियो कितें रे कितें जालें आं तें फॅन्सीच आहे बुरशी जावन आहा तो अरे ते कितें कोताय रे कितें कोताय आं कितें कोताय ते कितें कोताय रे ते आतां रेपिना हें रांदून बीन जालें सो आमचें जेयता आतां आनी मातशें जाता मागीर उठून परतून शॉप ओपन करपा न्हू दुकरां बीन मागीर सांजे लेट हावळ घातलो मागीर न्ही आतां पाल गायलो न्हू पाल खाताय तें आतां जेवपा वयता ओके मागीर जेवन बीन मागीर मेळटा तुमकां आतां जेवपा वयता सगळें हेंचें जेवण बीन घेयलें आतां हेंचें आज जेवणाचें हें कितें आहा तें आज पुलाव केला रेपिनान सोरपाटेल पोटेटो फ्राय केले आनी पापड चय सोरपाटेल पयर करून दवरलो तेणें पोटेटो फ्राय केले आतां पुलाव आनी पापड भाजले ओके सो आज जेयता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां समजा न्हिदोन उठोन ओके कितें जालें गो कितें जालें आं कितें जालें कितें बोवाळ मात सगळें जाता उठलो आनी म्हाका तें बोवाळ मात हेंचें शॉप ओपन करपा वयता मागीर रेपिना येयलो म्हणटा मागीर तेंगे वयतलो भोंवपा लागून थंय न्हू गो कितें कितें जालें थंय सकल जमणी लागली ती खायली ना तेशी सोड्या वयली वयली आख्खी खायन काबार केल्या मदन ती आनी तें थंय हेंटोळ मन आख्खें टायट करून आहा थंय शॉप ओपन केलो कच्ची न्हीद मारता थंय ओपन करता थिंगा आहा भितर न्हीद मारपा लागलो उठयलो थंय उठना कच्ची थंय कच्ची न्हिदोन आहा थंय सारको व्हडलो थोडी भाजी बीन घेवन येयल्लो थंय पियो बटाट भाजी फ्लावर केबेज पालक वांगी बीन कितें घेवन येयलां गिराक येता जाल्यार दिवपा जाय न्हू तेका लागून सगळेच हेंचें आतां बोकड्यां घेवन वयता रेपिना येयला हेंच्या शॉपाचेर थंय बसून आहा सो हांव आनी हिमांशी वयताय बोकड्यां घेवन भोंवपा लागून ओके हिमांशी सोडपा लागून गेलो तेमकां थंय थंय सोडटा थंय यो गो यो चलया यो थंय थंय कितें करून धांवट येता तें थंय यो चलया यो यो उडी मात थंय कितें करून ती
Hey, yo. Yo. ले यो वो लकड़ी उठा, वो आएगा ये लकड़ी ले काटने वाला। यो मुझे हवा लागल थंय हिंगा रेल्वे को गेनीला बट रेल्वे को आसना तेजे सायडीन हांव वयता तांकां एकले थिंग आतां बरी कांटे यो सगळें तेंचें आमगे आतां हायन जालें तें व्हडलें आहा तें वायट आहा तें एकलें खाता आनी आमगे दोगांगे हायन जालें तें एकलिंगेन आहा तें एकला जालें तेंगे हायन पोट भरलें तें व्हडलें आहा आतां चोय कितें रे या मरे चल या सगळेंच अथंय बोकडां बीन भितर गायला आनी आतां येयला दुकरां बरें येयलां सो आतां कितें कोताय काय म्हण एवढो पाल गायलो आनी तांकां आवड बीन आनी गायलोली आनी आतां कांय घालपा नाका चोय हाय ना हाय चोय कितें जालें हां कितें जालें रे कितें रे चलय भूक लागलो असेल सर बेजार करता आजचो हॉक बरो आहा हय सो आतां वयता शॉपाचेर वयता आनी मागीर येतना च्या बीन करून च्या बीन पिता मागीर ओके मागीर मेळटा तुमकां सगळें तेजो शॉप बीन बंद करून येयलो न्हावलो आनी जेयलो बीन आतां न्हिदपा तयारी करता सो आय होप तुमकां व्लॉग लायक केलो सर व्लॉग तर लायक केल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज